Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. आणि जे आता मातशें बसला सगळे काम बीन केले आणि आता वयताय बाल्तिमा. सो बाल्तिमा वयता आनी आयज आमी वयतली खूंय जाणा शिरोडा सायबा पंचवाडी. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना. ओके येस, पंचवाडी वयता आयज आमी आनी हांव फर्स्ट टायम वयता थिंगा. हांवूय पावलना, एंजलोय पावलना. सो आतां पावस येवपा जालो. सो सगळे क्लीन करताले, सगळे प्लेसीर घालता सगळ्यो वस्तू. कित्याक सकाळी मिसाक वचून येयले. आतां हांव रेडी. एंजलो न्हेसता. एंजलोन सिंबा बीन ऑन हाडला, तेका लागून तेका मातशी लेट जाली. काल हांवें केंस बांदले, आयज सोडना हांवें केंस. आनी आयज सोडना हांवें केंस. येस, हांव तुमकां दाखयतलें म्हगे लूक. आयज हांवें फॉर्मल पॅन्ट आनी टॉप घायला. एंजलो येयलो, चिंतून पाय सकताय. आमी टायटनासून मागीर भितर काडपा जाय सावंडे पंचवाडी वयता. शिरोडा बाजार म्हाका दिसता. ओके, सो फायनली पावला आमी थिंगसर एंट्रन्स. आनी आमी हाय आतां पंचवाडी शिरोडा हाय आमी. हांव आनी फर्स्ट टायम हिंगा येयला. बाबा आपय मरे फोन थिंगसर हांव एंट्रन्स वचपा जाय. हिंगा आनी नेटवर्कूय ना. St. Anthony Church, and we are very honored and lucky to be the part. Miola Baki, Magneko. Congratulations. Of my parents, I want to thank Almighty God for the gift of our little princess Zamara. She's very precious to us. And I thank you everyone for the celebrating of my sister celebrating Christmas and showering blessing upon us. And thank you. Enjoy it. And I tell you mine, no need to worry. Let's take our time, share all your secrets.
जालें आनी आतां आमी भायर सरतें ओके बरे भाशेन सगळें जालें ओके आनी वयता आतां घरा कडेन सो म्हणल्यार मागीर डॅडी आज चांगलोच आम वयताय म्हणून पण हांवें म्हणलें वयची न्हू मातशें रेस्ट घेवया कितें एंजलो म्हणपा लागलो आपल्या बरी झेम येता म्हणपा लागलो पावस बीन पडटालो कित्याक आयज बेगीन उठलो आमी मिसा वचपा बीन सो सकाळी चड बेगीन उठलोली आयज 5 कितें अशें कितें सो तें कांसेर आहलो एंजलो सो ताका लागून म्हणलें ताका पयलीं तूं हिंग रेस्ट घे पावस पडटा न्हू मागीर म्हणलें एक एटलिस्ट म्हणल्यार 15 मिनटां पासून एक तूं झेम काड आनी मागीर या म्हणल्यार मागीर आमी थंय गेलीं हें थंय आतां लुटले खंय पावले आमी आतां ओके सो आतां 7:30 जाली आनी आमी आतां म्हापसा पावले चाय कितें घेताय कित्याक आमकां एक्चुली खबरूय नासलो इतू लेट जाता इवन हांव घराको पासून गेलो ना म्हगे घरा कडेन डॅडीको बीन तुमचो येयलो न्हू एंजलो केश कोन न्हिदलो तो मातसो झेम येवपा लागली कित्याक सकाळी फुडें आमी उठलोली मिसा वचपा मागीर ती कांसेर आहलो न्ही डायरेक्ट आमी शिरोडा गेली न्हू पंचवाडी सो कांसेर आहलोली सो तशें करून जालें आनी आतां 7:30 जालें आतां वचोन सारकें फ्रेश बीन जावपा जाय आनी हाल्याचो व्हिडिओ बीन रेडी करपा जाय सो A few minutes later. फ्रेंड्स सो आतां आमी न्हू जेवणा न्हू तयारी करताली आनी चुकपाक गेल्यार लायट गेली आनी बरी वगत जाली लायट वचोन बरी वगत आनी म्हजी बॅटरी 15% पोर्टेबल चार्जर आमच्या लायट गेली आनी आम न्हू इन्वर्टर बी सगळें कनेक्शन केलें पण ओन्ली इन्वर्टर हाडना आयज येता हाल येता आयज येता हाल येता हाल येता म्हणजे आयज हाडटा हाले हाडटा आयज हाडटा हाले हाडटा हेंचे लोक सो ताका सांगलां हाल्या केशे भाशेन वच आनी इन्वर्टर हाड म्हणलां कितें जाणा एक्चुली न्हू पावसा दिसांनी न्हू म्हाका कांय गरमी जायना जो गरमी जाता एंजलो आनी सिंपा आनी देराय ओपन करपा जायना कित्याक देर येयलें पण मस्किटो येतली हात आमकां सो तेका लागून ते प्रॉब्लम ताका लागून देर कांय बीन ओपन केलें ना आमी आनी अशें करून बसून आहाय आमी आतां सो चोयतो आनी अर्दे वरान येत जालें डिपार्टमेंटाक कॉल केला सो ती म्हणलां की चोयता म्हूण चोया ती वरान बीन येत जाल्यार बरें आहा नाजाल्यार सिंबा जेवण बीन घालतली आनी तिगाय आमी भितर येतली आनी कांय करपा जायना इतलेंच प्रॉब्लम तरी पूण सिंबा मातसो न्हू रे तरी पूण सिंबा अशें करून म्हणना ताका गरमी जाता न्हू पोतू करता पण तो कोण ना कित्याक मातशें तोंडाय आहा न्हू ताका लागून ताका देर बंद केला बॅल्कनीचे मस्किटो बीन येतो म्हणून मस्किटो येयले आनी वाज बेजासा सो ते काडका आहा येता आमी तुका हेजें कितें म्हणणें आसा लायट गेली आनी हालो वचोन इन्वर्टरा फायंड आवट कर कितें रे एक जाय थिंगाय कॅन्डल्स लायले हिंगाय बीन कॅन्डल्स लायले काडकान आमी आयज काल न्हू हांवें व्लॉग मुगे एंड केलो ना बिकॉज लायटूय गेल्लोली आनी एंजलो मागीर डिपार्टमेंटाक कॉल करून ते रोखडे येयले आनी मागीर ते कितें तरी फ्यूज कितें गेल म्हणपा लागले ओके सो न्यू घालपा पडटलें अशें सांगपा लागले तें ओके आनी मागीर अर्दे वरान कितें लायट येयली आनी एंजलो भायर सरला एंजलो आनी हांव आतां करता कितें DIY तुमी थंबनेलाचेर कळ्ळें आसता कितें तरी करता म्हणून ओके हेचे हें म्हणजे पोन्ने हें पोन्नेलें ओके हें कॅटल कोण दिलें जाणा हें कॅटलान सोनिया आनी कुणाला गेलें तेंगे तें म्हणल्यार वेस्ट अशें तें ट्राय केलें जायते अशें करून ऑन करपा पण जायना सो हांवें म्हणलें तूं भायर मारना काय म्हाका ती जाणें न्हू हांव DIY करता सो हांवें चिंतलां आतां हेजेर DIY करतालें आनी मुगे डायनींग टेबलाचेर करून ना जाल्यार हूंय भितर डायनींग टेबलाचेर ना जाल्यार हूंय भितर थिंग पॅसेजीचेर हूंय दवरतलें पण चोया हूंय दवरता तें तुमचो चोया मुखार हांव कितें करता तेंय बीन तुमचो ओके सो आतां स्टार्ट करता DIY करपाक स्टार्ट केलें करपाक अजून कंप्लीट जालें ना सो कंप्लीट करता आनी तुमकां दाखयता ओके पयलीं दाखोवपा ना पयलीं दाखयल्यार मागीर कळटा तुमकां आनी मातशें हरी बिकॉज म्हाका हातून वचपा जाय फ्रेंड्स
ताका लागून मातशें हरी हरी आनी फास्ट फास्ट अशें करून शेडींग बीन कोत्ता हांव. फास्ट फास्ट कोत्ता सो दॅट स्कूला टायमाचेर अशें करून पार्टिसिपेट जाता हांव आनी आम सिलेक्टेड आसतालें हांव एक आनी म्हगे क्लासमेट दोग जाण अशें करून. आनी म्हाका आजुनूय खबर आहा आमगे समाली लायक मुगे बीन न्हू अशें करून ड्रॉइंग बूक दुसरी क्लासी बीन व्हरून दाखयतालो. सगली क्लासी दुसरी क्लासीकूय न्हू सगली क्लासी अशें करून आनी पार्टिसिपेट जाता आमी. बरें दिसतालें. सो मॅम आतां अशें करून आतां हें जालां म्हणल्यार झट करून जायना ड्रॉइंग. पयलीं हातीचेरूच आहलो सारकें ड्रॉइंग म्हणटाय तें सारकें हातीचेरूच. आतां कोत्ता हांव अशें करून लायक प्रिंसिपलागे बीन बोर्डाचेर बीन कितें अशें करून हें करपा जाल्यार जातालें. बट आतां मातशें आतां हें जालां. ओके सो कोत्ता फर्स्ट आनी मागीर कोण बीन तो मुद्दाम मेळटा. फायनली मुगे जालें केटल रेडी. ओके आतां मातशें तें सुकपा जाय. सो दिस केटलार बरें हांवें कितें तरी केलां तुम एक्सप्लेनूय कोत्ता. ओके केटल एक सिनरी अशी केली हांवें तेजी. हे 2 माड ओके मागीर आतां पेंट आहा आनी हें बेश्टें अशें करून ओके आनी हिंग कावडे हें स्काय ओके आनी हें विलेज टायप अशी 2 घरां आनी वयर आहा तें आख्खें स्काय. हें ब्रीज अशें केलां हें उदक. ओके ही बोट मुगे सारकी जाली ना कित्याक तुमी जाणाय हेजे ब्रशानू केलें न्हू हांवें अशें करून डायरेक्ट पेंट. सो मुको ती बोट सारकी जाली ना. ओके मुको बारीक ब्रश नाहलो मोटे आहलोलो सो तेतून केला आनी हें झाड अशें केलां हिंगसान. ओके लायक ह्या ब्रिजासून हिंग येताय दुसरी गांवां दुसरी विलेजी येता आनी 2 घर केले. ही घर मुगो सारकी जाली ना ती. ओके सो हें मुगेलें DIY पण कंप्लीट जालना मातशें रावाय. ओके हेचे केश लागल ते प्लीज कमेंट करून सांगा. ती आमगे बेडशीट सुकोवंक गायला तुमी जाणा ह्या दिसान पावसा दीस सुकना. सो हेचे आनी आतां हें हांव खूंय दवरतलें. सो या कितें आहा तें सगलें काडटा. हेचे पाव बीन सगलें काडटा आनी किचनान दवरलां. ओके सुकलो ना आतां. ओके बट तुमकां दाखयता. हेचें हें पयलीं हिंग दवरलां हें दवरलां तेजें हांवें. आतां हांव केटल हिंग दवरतलें. ओके बट दिसता न्हू केटल चोय तुमी. बत्तिस्ता चोवपा प्लीज कमेंट करून सांग. प्लीज फ्रेंड्स कमेंट करून सांग केस लागल तो. म्हाका जाल्यार बरें दिसतालो. म्हाका जाल्यार खूब बरें दिसता. हांव चिंत्तालें कितें करूं केटलार कितें करूं. सो हे केटल हांवें कितें केलें तें बरें दिसता न्हू. प्लीज कमेंट करून प्लीज सांगाय म्हाका. दॅट्स इट. सो या फ्रेंड्स हांव तुमकां एकू मॅसेज दिता. सदां न्हू क्रिएट करपा जाय आपल्यागे ओन आयडियार घालपा जाय. लायक तुका कितें अशें करून बरें दिसता न्हू आपल्यागे घरान कितें करपाक खुराय
ओके कितेंय बी एश कोन्न तुमकां चोय आयडिया दिली हांवें कॅटला हे भाशेन तुमच्यान करपा आतां पेंट कोरया आनी कॅटला तुमकां कितें जालें आतां एक कॅटला हांवें केला लॅम्प आनी एक केला हांवें कॅटला वाज एसो यूज केला चयला हो म्हज्या डायनिंग टेबलाचेरूय दवरपा जाता टिपॉयचेरूय दवरपा जाता ना जाल्यार फ्रिजीचेरूय दवरपा जाता वयर मुगे किचना अशें सो हांव एक टायम चयतालें एंजलो कितें म्हणटा हिंग दवर म्हणटा काय किचना सॉरी फ्रिजीचेर दवर म्हणटा हांव आनी म्हणटा किचनाचे वयर फ्रिजीचे वयर दवरूंक सांगता काय म्हाका डायनिंग टेबलाचेर सांगता हांव चयतालें ओके सो हे भाशेन क्रिएट करपा जाय ओके सदां लायक आनी एसो क्रिएट करपा जाय की युनीक लायक जोण एकलो आपल्यागे ओन क्रिएट करता न्हू तें सदां युनीक आसता आनी तेश कोन्न तुमी तुमगे घरा हे भाशेन म्हजे भाशेन क्रिएट कराय ओके हांवें मुगे केलां आतां कितू DIY करता कितू DIY ह्या घरा आहा जाय तें म्हाका लायक करपा सो तुमी बीन हे भाशेन कितें तुमगे आसतलें न्हू कितें ना कितें भायर सो केदो तुमी DIY करतली तेदो प्लीज म्हाका इंस्टाग्रामाचेर फोटो मान धाडाय ओके जायत जाण एश कोन्न धाडटाय म्हाका रिल्स बीन हांव जाणा सो तेंय बीन तुमी सांगला न्हू सो हे भाशेन तुमी DIY कराय आनी म्हाका शेअर कराय ओके म्हाकाय बीन कळपा जाय न्हू कितू जाण मुगे DIY चोवन तुमी बीन करताय सो तुमी बी हे भाशेन कराय लायक हें आतां मुगे ओन हांवें गुगलाचेर चोयल ना हूंय चोयल ना हें मुगे ओन हांव कितें करतलें जस्ट हांव कोत करता आपशी आयडिया येता पेंट माता पिंक हांवें पेंट माता हांवें म्हणलें बेस्ट लायक MTS दिसता न्हू कितें ना कितें करपा जाय न्हू A आनी S नाका म्हणलें समथींग डिफरंट A आनी S ऑलरेडी ते हेजेरूय आहा सो जस्ट म्हजे मती येयलें की एश कोन्न हांव सिनरी एश करतली पण म्हाका तो धाकलो ब्रश नाहलो बारकेलो सो तेका लागून ते मोठ्या ब्रशानू केलें एनीवेज आनी कितें करूं हांवें तोय ब्रश म्हणल्यार मुगे मेकअपा ब्रश तो ओके आनी म्हाका ब्रश नाहलो बारकेलें ओके सो केलें सो तुमकांय बी सांगता तुमी बी समथींग क्रिएट कराय तुमगे घरा आनी कोणीय बीन येयलें मागीर चयताय न्हू आं बाबा उमके तुमी एश कोन्न केला पण दिसता न्हू सो ते भाशेन तुमी कराय आनी मुगे विडियो हिंगा एंड कोत्ता सो मुगे विडियो तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक कराय शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्सां कडेन फॅमिली कडेन ओके आनी कोणें सबस्क्रायब केलें ना प्लीज सबस्क्रायब कराय जाय तूं मोग दियाय स्पायनाक आनी एंजलो ओके टील देन सी ऑल द नेक्स्ट वीक बाय माय यूट्यूब फॅमिली बाय टेक बाय आनी हाल्या विडियो विसरो नाका ओके तुमगे कॉन्टिन्यू आहा सो हाल्या विडियो प्लीज इसरो नाकाय चोया विडियो ओके बाय माय यूट्यूब फॅमिली बाय टेक केयर गुड नाइट लव यू ऑल माय यूट्यूब फॅमिली बाय